मिया धनिया तुझ्या मंदिरांची अवकाश येता येसू मिया धनिया तुझ्या मंदिरांची अवकाश येता येसू मिया धनिया तुझ्या मंदिरांची अवकाश येता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमच्या सव्वे आसो. म्हज्या मोगाचे न्हू पहिल्या सकाळी आमच्या उदयवा आणि पेपराचेर कोणाचो फोटो आसतलो तुमकां आज कळीत आसा गी. आज पेपर आयिल्ले फोटो पळोवन तुमी हांगा आयल्यात वय मू. फाल्यां उदयवाणीचेर कोणाचो फोटो आसतलो तुमी आज जाणात गी. ह्या कोणाचो फोटो फाल्यां येवचो आसा 3 जाणांत गी. तुमकां समजोंक ना न्ही गे. आज कोण मेलो, आज कोण गेला, सकाळी पयलीं तुमी उक्तेंगण पळोवचे तें न्ही गे. शेवटीचो काळ आदल्या सोनारान तुमकां दिल्याची शिकोवण निमाणो दीस तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हरेकल्याच्या जिवीत असो आसा म्हणलें तें सत. तो दीस केदाळा येतलो म्हणलें तूं आनी हांव आमी, पूण खंडीत येतलो म्हणलें आमी जाणाव. देखून जायची वाचपां आमकां तयार करतात. ते तो दीस येतना आमकां कश्टांत या दोगदोनेंत पडोवंक नाका. बदलाक आतांच आमी तयार आसा तर सोम्या केदाळा तूं आपयताय त्या दाळा तुजे सवे रावंक, तुजे सवे आसूंक, तुजे सवे जियेवंक हांव खुशी व्हरता म्हणून आमी केन्नाय तयार आसा तर केदाळाय तो दीस जावं दी आनी खंयची ती घडी जावं दी. आमी चिंता करची गरज ना, भियोवची गरज ना. आमी तयार आसा तर आमी सोम्या सवे सदां काळ जियेवंक संतोशान आनी खुशेन वचोंक शकतले. देखून तसले भाग हांगासले आम्हा सर्वांक जेजू सत म्हणटले हर एकल्याक ते मेळोवन दी म्हणून आमी मागता आसतना जर तर आमी हर एक घडी म्हणल्यार बरी सोम्याक मेळोवंक तयार ना तर त्या तयार जावंक ना तर देवा लागच्या बक्षाने मागया आनी हेरांक तेंच शिकोवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागच्या बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदां संख्वार म्हणीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्राद देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पाव. सोम्या
तुया सर्गा संसाच्या धनी आमच्या बापा तूं आसाय सर्गार आनी आमकां तुज्या भुरग्यांक तुवें रचलां या संवसारांत एक दीस तुजे सवय आमी आसा जे तुजे सांगता त्या सर्गीच्या सुखांत तुज्या महिमेन तर आमचें जिवीत हांगासर एक पॉयंट म्हणलें आमी समजून सदांच तुजे सवय आसूंक आमचे थंय तसलो एक भरवसो आनी तसली आशा तुज्या उतरां मुखांत तूं आसा कर हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. मालाकीच्या पुस्तकांतलें वाचप. आवाजवर 3 ओळ 19-20. पळया जळत्या हात्या परी तो दीस येता. सगळीं गर्विश्ट आनी नश्टी मनशां सोरव्या सारकीं जातलीं. आनी येवचो आसा तो दीस तांचे मूळ आनी ताळ दवरिनासतना तांकां उज्यान लासतलो म्हणटा दळबारांचो सर्वेस्पोर. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतलीं भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. देवाचें उतार्ये. देवाचे वड उपकार. सोम्या तुझे उतार जिविता जिविता वाट मुझे उस्वाडता दिता मोदिता सदा बांधता जीवित मुझे सुफल करता. उले सोम्या उले ऐकता सातो तुसो सले माका सले जाऊन असो मसो उले सोम्या उले ऐकता सातो तुसो सले माका सले जाऊन असो मसो. थेसलोनिक घराक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वचप अध्याय 3 वाक्या 8-12. तुम्ही आमची देख घेवन चला जाय म्हण तुमीच जाणांत. तुमचे सवय आसतना आमी काम करिनासता भवनांतल्या आनी कोणायचेय आमी फुकाट्याक जेवलेले वा केल्ले ना. तुमच्या मदें कोणाकच आमी एक वजें जायनये म्हण कश्ट आनी पुरासाण लेखी नासतना दीस रात गमपीण आमी काम केलां. तुमचे करना आमचो कर्ज चलोवंक आमकां हक्क नातलेले म्हण न्हय. बगार तुमी आमचो पाटलाव करीसरकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्लें. तुमच्या मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायलें आसा. कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा. हांवें अशें सांगूंक कारण आसा. तुमच्या मदें थोडे जण काम करिनासतना भोवन खावन जियेतात आनी हेरांच्या गजालींत घुसतात शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां. देखून माणकुलें काम करन तांणी आपली फोड जडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवी फर्मोन बूस सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उपकार. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या स्वराच्या भक्तीने आता तुझे सरियमा उर्बे ना पायता. तुझे सरुपादेश आमते पाकिता सोम्याता सोमो करता. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah,
सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमच्या आईसोवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 वळ 5-19 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 21 verses 5 to 19. तांचे मदले थोडे जण देवाळा विशयांत उलोवन ते सोबीत पत्रांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटले. तेव्हा जेजून तांकां सांगले, तुम्ही देखतात त्या बांदपाचो फातोर सयत उर आसो ना तसले दीस येतले, सखडी कोसलो न्हू घालतले. तो तांणी ताचे लागीं विचारले, मेस्त्री ह्यो संगती केदाळा घडटल्यो? त्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो? तो जेजू तांकां सांगी लागलो, कोणी तुमकां फसयनाशें सत्राय करा. साबार जण म्हजे नांव येतले आनी हांवूच तो नमी आदलेलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले, पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजां आनी खटकाया विशयांत खबर आयकून आखांतून पडनाकात. ह्यो संगती घडजस, पूण अंत तक्षणा येवचो ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्रांचेर राज्याचेर झुजाक देंवतले. थंय हांगा भिरांकूळ भुंयकांपण्यो जातल्यो, दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र कुणां दिश्टी पडटल्यो. पूण ह्यो संगती घडचे पयले तुमकां धरतले आनी दग दितले. तुमची झडटी करचे खातीर तुमकां सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां उजेर हाडटले आनी बंदी काणांनी घालतले. तुमी म्हज्या फाटलावदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती उजेर ओडून व्हरतले. सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तो कितें जाप दिवची त्या विशयांत आतांच आलोचन करचें ना म्हूण तुमचे मतीन निर्धार करा. हांवूच तुमकां असली वाचासक्त आनी जनवाय दितलो की सर तुमचे विरोधी तुमकां आडावंक वा तुमचे उपराटे सांगूंक शकचे नात. तुमची आवय बापय, भाव भयणी आनी सैरीं दैरीं तुमकां पराधीन करतली आनी तुमच्या मदल्या थोड्यांक जिवेशी मारयतली. तुमी म्हज्या फाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेशतलो. तरी पळोवन तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. तुमचे दीग सोंसणिकाय वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्यात. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज सकाळी एकलो भाव म्हजे लागीं म्हणालो, एक व्हडलें तुफान, एक व्हडलें वारें वादळाचें सायक्लोन बेगीनच खंय मारता म्हणलें तेन्ना नात. मॅड्रास मारता गी या आनी खंय मारता म्हणलें तेन्ना नात, पूण बेगीनच थोड्या वरांनी ते आमच्या भारताच्या पश्चिम करावळींत आपटोंक आसा म्हणून. थोड्या दिसां पयले फिलिपिन्सांत जाल्लें घडीत तुमी जाणात. थंय आयिल्ल्या वादळा वरवीं सरीसुमार 4000 लोक मोरान पावला. मातोळी 3.5 लाख लोक तांचे घरदार आस्त सांडून निराश्रीत जाला. कोणी चिंतलांगी? तसले वारें वादळ येता म्हूण कोणी चिंतलांगी? ह्या आदल्या म्हयन्यांत आमच्या ओरिसांत आनी आंध्रांत आयिल्लें ते तुफान येता म्हूण कोणी चिंतलांगी? ह्या ताज्या पयलीं आमच्याच भारतांत जायते कडेन जाल्ल्यो त्यो भुंयकांपण्यो, ह्या वारें वादळ, ह्या आवरू येता म्हूण कोणी चिंतलांगी? ह्या 2 वर्सां पयलें जपानांत आयिल्ली ती सुनामी येवन सगळे शहर नाश केल्लें तें करता म्हूण कोणी चिंतलांगी? देखून हांवें तुमकां परच्या शेनवारा सांगलां,
ती वेळ घडी केदाळ येता म्हणल्यार कोणूच सुनेना. देखून आयच्या पहिल्या वचपांत जेजू आमकां सांगता येतली ती खंडीत, पूण कोणाक ती मारेकार जातली. ऐका, आयच्या पहिल्या वचपांत मालाकीच्या बुकांत 3:19-20 पळया कितें म्हणटा देवाचें उतर. पळया जळत्या आकट्यापरी जळच्या आकट्या बरी तो दीस येता. जळचे आकटे 2 दिसां पयले बेंगलोर तावन बॉम्बेचें बस वॉल्वो बस मोद्यान राती 2:30 वरार वचून आपटाता ब्रिजाच्या वणोदीक. डिझेल टँक फुटता आनी सगळें बस उज्याचे आकटे जाता. 7 जण उलपोन मरतात. ताज्या पयले ऑक्टोबराच्या 31 तारखेर बेंगलोरतून हैदराबाद भायर सरिल्लें वॉल्वो बस हैदराबाद लागीं पावतना सकाळींची 5:30 वरां थंय त्या हाका फ्लायओव्हराच्या वणोदीक मारन टँक फुटता आनी त्या जळच्या उज्यांत 5 जाणां करपोन गोबर जावन मरतात. कोणी चिंतलांगी देवाचे उतार कितें म्हणटा. जळत्या आकट्या परी तो दीस येता. सगळीं गर्वीस आनी नश्टी मनशां सर्व्या सारखी जातली. आयकलेंगी तसलें कोणाक येता. गरव्यांक येता, नश्ट्यांक येता, पातक्यांक येता, देवाक सांडलेल्यांक येता. देवाचे उतर सीदो सांगता तसली वेळगडी येता, पूण कोणाक येता. नश्ट्यांक, गरव्यांक, हंकारयांक, पातक्यांक, देवातान पयस सरलेल्यांक, देवाक विसराल्ल्यांक ती घडी येता. पूण मुखार आनी येवचो आसा तो दीस तांचे मूळ आनी ताळ दवरी नासता तांकां उज्यान मूळ उरचें ना, ताळ उरचें ना, तुजी आसमदी कांयच उरचें ना. त्या दोनी बसांनी उलपाल्ल्यांचे कितें तरी उरलांगी. बहुशा बेंगलोरतान येताना काही पयशे व्हरून गेल्ले, भांगार शिंगार व्हरून गेल्ली, बरी मुस्तायकी व्हरून गेल्ली, सुटकेसींत कितें जाय जाल्यार सगळें व्हरून गेल्ली, काही घरच्यांक बरें रुचीचें खावंक व्हरून गेल्ली. व्हरूं नाय. या 2010 इस्वेंत हांगासर आमची रेती जावन आसतना थंयसर बचप्या पडुल्लें तें विमान तातूंत 150 जण उलपोन मेली. वय मो दुबय तावन ते आयिल्ले वय की न्ही. आमची जायती जाणांक मंगळूरची कोडयाळची जायती जाणां तातूंत मरण पावली. वय मो दुबय तावन येताना हाड नेवंक ना तांणी. काही ना चॉकलेटा म्हणे हाडूंक ना, ते मुस्तायक हाडूंक नाय, भांगार हाडूंक नाय, या ड्युटी फ्रींतलो बरो सोरो हाडूंक नाय. आळ मूळ ताळ म्हणी सोडटा की म्हणटा देवाचे उतार. ऐका तुमच्या तोंडार बरो आसो येतात. हो तेय उलपोन गेलें गी. देवाचे उतार सांगता तांचे मूळ तांचे थाळ दवरी नासतना तांकां उज्यान लासतलो. आनी पूण तुमकां देवाक भियेतल्यांक, देवाक जाणा जाल्ल्यांक, देवाक वळखल्ल्यांक तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक. कोणाक म्हज्या नांवाची भिरांत आसा, कोणाक म्हजी वळख आसा, तुमकां नितीचो सूर्य उदेतलो. हें सगळें करतना नितीचो सूर्य उदेतालो. आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आनी त्या नितीच्या सूर्याच्या किरणांनी भलायकी आसतली. भे म्हणलें तुमकां, भिरांत म्हणली तुमकां, कावजेनी म्हणली तुमकां, आकांत म्हणलो तुमकां. आसो ना. बदलाक तांकां उलपोसो उजो आमकां सूर्याची किरणां जातली. पळया देवाक वळखल्ल्यांक, देवाक वळखनातल्यांक कितें घडटा, कितें जावंक आसा म्हणलें. आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरता तशें तुमी उडयो मारून तुमी तो उजो आयल्यारी, वादळ आयल्यारी हांव सोम्याक मेळोंक येता, हांव म्हज्या देवाक मेळोंक येता, हांव म्हज्या देवा सवय रावंक येता म्हणून तुमी वासरां बरी उडयो मारून भायर सरतल्यात. उडयो मारूंक तयार आसात गी. नाका सोम्या दुयेचें काजार जावन मागीर पळया. नाका दनिया पुताक आतां काजार जाला मात्र नातू येता पर्यंत तिके दवर दनिया न्ही. भायल्या गांवांत आसल्या म्हज्या दुयेन विजा धाडटा म्हणल्यार एक पटी अमेरिका वचून येता, मागीर जाल्यार तूं म्हाका जपानाक व्हर सायबा. हय गी. तयार आसा ते उडयो मारूंक, तयार आसा ते सोम्यासे वचूंक, तयार आसा ते येत्त घडये भुंय काम जाल्यार कूड भुमीन धाडन आत्मो सर्गा वचूंक. कोणाची तकली हालाना. नाका फादर जावंचे नाका फादर. भावा बहिणीनो देखूनच खंयची घडी तरी आमी राखोन आसा देखून ताच्या वांजेलान जेजू म्हणटा तुमच्या दोळ्या मुखार मनशांनी केल्ले सगळे नाश जातले, सगळे खोसाळटले म्हणटा. आयचे देवाचे उतार ऐका.
देखून आम्ही ओड बांधून कांय वेचे नाका हे बांदया देवाच्या राज बांदया खंयसर आमकां सांगाता मेळोंक जाता आनी की आमच्या भावार्थान भरोशान पातयेंत आमच्या मोगा माई पावसांत आमच्या एकवटांत आमी घट जावया ते गरजेचें देखून आयच्या वांजेलांत आमी वाचता लुकास वांजेल अवस्वर 21 आनी ओळ 5 तावन कितें म्हणटा देवाचें उतर तांचे मदले थोडे सण देवाळा विशयांत उलोवन देखून देवाळा विशयांत शीस पळयतात तरी अशें जाताना कश्ट येताना भुंयकांपण्यो जाताना वादळ येताना हे देवाळ पडटलें गी देवाळा विशयांत उलोवन ताचे शीस ते सोबीत पात्रांनी आणि दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटले वय सोबीत पात्रांनी बांधला तुमच्या दानाने बांधला 2 करोडाचे बांधला 3 करोडाचे बांधला आणि बेगीन 5 करोडाचे तयार करून रेडी जाल्यात नेंगे कितें जाता ऐका तवळ जेजून तांकां सांगले तुम्ही देखतात त्या बांदपाचो पातोर सहित उर आसो ना वय नेंगे आमच्या दोळ्या आमकां जावं नांगी व्हडली इमारत पडची पळोवनात गे तुमी पूण उत्तराखंडात टीव्हीचेर दर परत्या दाखयला अमेरिकांतली वडवड पडोनात गे जपानांतली वडवड पडोनात गे आमच्या बॉम्बेंत बांदिल्ली वडवड पडोनात गे पळोवनात तुमी पळोवनात तुमच्या पडताना तुमकां पळोवंक मेळटलें कॉस्ट लोन पडटली कॉस्ट लोन घालतले खंय पडटले न्ही घालतले पूण तेदाळ येस आता मेस्त्री केदाळ घडटले पयलें सांग न्ही आमी लिपोवन रावता न्ही पयलें सांग न्ही आमी खंय जायनातल्या जाग्यार असो रावता हे खंयच्या जाग्यार जाता मुलकी जाता की किन्नी गोळी जाता पयलें सांग न्ही हांव नीट डोळे असो रावता 6 जाणांक आतां तेंचे न्ही नीट डोळे ओडले अनुस्तावार येता म्हणून तुमचो पुरो जागो येता म्हणून थोड्यांनी आतांत सायट फॉर सेल म्हणून व्हडले बोर्ड घाल्यात म्हळ्यार दुसऱ्या बेप्पा करूंक तशें म्हणटा म्हाका सांगून आयलो उण्या मलाक ते निट्टोडे आसा मार्गाच्या देगेर आसा उण्या मलाक तुमकां दिता 1 एकरो म्हणून मागीर देवान म्हाका मागण्या दाखोवन दिलें वो उण्या मलाक आतां कित्याक दिता म्हळ्यार तो जागो पुरो आतां सरकारा वेसो आसा परचापर जाल्लें घडी तें मागीर देवान म्हाका मागण्या दाखोवन दिलें ताच्या पयलें तांणीच ते आपोवन व्हेल्ल्याक मागण्या वेळार तांणी सांगलें उण्यार उणे एकऱ्याक 89 म्हणी मेळाचे लाख म्हणून 5 एकरो आसा म्हळ्यार 4 करोड कोणी आसा जाल्यार सांगा फादर कोणी घेतले म्हणून तांणी मागीर आमकां आतां गरज आसा म्हणून तांणी सांगलें 1 एकरो तुमकां मार्गासो दिता उण्यार दिता कित्याक उण्यार दिता ताच्या उण्यार तांकां मागीर सरकारा दिवंक आसा देखून पळया न्ही हें कळटा तुमकां वो वेसो आसा देखून वसानातल्या जाग्यार वचून रावया न्ही गेल्यार वचून दी देवान दिलें देवान व्हेलें देवान दिलें सदैव जावं जॉबा आमी खंयच्याय केन्नाय तयार तुमी पुराय बी येतात हांव बी येना दर न्हाल्ल्यारी बी येना दोंगर कोसळल्यारी बी येना या दर्यो येवन हांगा केंच्यान केरे आमकां आनी एक केंच्यान केरी सगळी आस दर्यांत वेल्यारी बी येना कित्याक आमकां हांगा सुक्या दर्नेर माशली दरी जे म्हणना थंय दर्यांत बरी करून दर्येत जिवीत पूण केदाळ येतालो जेजू कितें म्हणटा 8व्या वळींत तावन जेजू तांकां सांगी लागलो तो जेजू तांकां सांगी लागलो कोणी तुमकां पसयनाचे सत्राई करा देखून पोटकिरे जायते आसात बेस्टोवचे जायते आसात हळे थंय पळय आयच्या पेपरार दिलां थंय कळलें ते उन्नाव म्हणल्या कडेन कितलें 1000 टन भांगार आसा म्हणून एकल्या सोपान पडलें खंय आतां उस्तिलें भांगार सोड माथ्याचो केसी मेळोना तांकां आतां म्हणटात खंय एक कॉइन म्हणून मेळिल्लें जाल्यार सक्कड ज्योतिशांक सक्कड सोपने तेल्यांक आज सक्कड पातये ते आसले तेय मेळोना खंय देखून हे पुऱ्या पातये वचनाकात ताका सत्माना ताका पातये या आज येता फाल्यां येता आनी तुका 10 वर्सां म्हणून सांगतल्या पातये नाका तुका सांगतलो हे दीस म्हाका उडास आसा हांव ते आमच्या पयल्या रेती मंदिर आसतना म्हजो भावानी आयिल्लें ती बॉम्बेतावन हैदराबाद सगळें सिकंदराबाद आनी पळोवंक तांकां हांव आपोवन व्हरतलो ते एक हैदराबाद आनी सिकंदराबादाक सांगात 800 एक आसा टँक बांड म्हणून व्हडलो संको थंय आमी संजेर बसून ते हुसेन सागराच्या त्या थंड हव्यांत बसून आसतना एकलो कीर हाडून आयलो आनी कीर जाता का आनी म्हणालो तुमचें जाता का सांगता तुजें भविष्य सांगता म्हणून हांवें सीधा सांगलें तुजें भविष्य तुका कोत्ताय तुजें भविष्य ह्या किरा कडेन पयलें सांग तूं कोत्ताय तशें 10 जाण येताले
तुमकां आमी तयार करचे आयच्या दिसाक फाल्याक न्ही. आनी तुमच्या विशयी कालचे आमी कांय सांगना. तुमकां आतां ह्या घडी आमी तयार करचें, फाल्यांचे आमकां पडोवन वचोना. फाल्यां तूं आसा हांव आसा की कोणाचो फोटो विधायनेचेर येता म्हणून आमी जाणांगी देखूनच कोणाय की तुमी हें जाता तें जाता म्हणल्याक तुमी फसयना अशें सत्राय करा. आनी साबार जण म्हजे नांवी येतले आनी हांवूच तो आनी नमी आसलेलो वेळ लागीं पावला. हांवें सांगलें न्ही पोर आयतारा तुमकां हांगा रेत्री येवन भाव म्हाका फोन कर म्हणटा, फादर हांवें वेबसायटीचेर पळयलें त्या भावाक प्रवाद करचें देणें आसा की प्रवाद करचें देणें, देखून ताका हांवें कॉन्टॅक्ट केलें आनी म्हज्या विशयान प्रवाद कर म्हळें. ताका ताणें सांगलां ह्या वर्सा म्हजेर 2 व्हडलीं अवघडां घडटात म्हूण सांगलें. आतां हाका एंत माथ्यांत एंत अवघडां घडटलें. ताणें प्रवाद केला. आतां हांव खंय तरी आपटातलो, खंय तरी पडटलो, पांय मोडटलो. आनी ताणें सांगलां देखून अवघडां घडटलें म्हूण सांगलां खंय हाका. आसता तेंच चिंता ताच्या मनांत. हे उतार घट्ट जरा कोणाचें आयकूंक वचना. हांवूच तो म्हणून जेजूच्या नांवान जबार जावन येतले आनी तुका आडवाट्याक व्हरतले. पूण तांकां तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाका. जेजू म्हणटा वचनाका, तांकां सतमानी नाकात, तांकां फातया नाकात. आनी झुजां आनी कटकाय विशयान खबर आयकून झुजां कितलीं जावनात आमच्या दोळ्या मुखार जावनूच आसात. झुजां आनी कटकाय विशयांत खबर आयकूंक आकांतून पडा नाका. झुजां चलता थंय सिरियांत, इजिप्तांत आनी हांगा खंय अफगानिस्तानांत आनी खंय म्हणून तुमी आकांतून पडा नाकात. ह्यो संगती गरजेस हे सगळें घडोवंक आसात पूण अंत तक्षण येवचो ना. देखून निमान दीस म्हणली शिकोन आसा. हे अंत काळ म्हणली म्हजी शिकोन आसा. ती ऐका, कांय भिवची गरज ना. ती घडी येताना तूंय रेडी, हांवूय रेडी. आमी रेडी आसूंक जाय तितलेंच. आनी केदाळा ती घडी नेना हांव ती म्हज्या मोरणाची वडी. कसो हांव मरतलो, कसो संवसार सांडटलो, तूं आनी हांव आमी अरे दीस पेपरार पडलेल्या कळना. आज विधवानीचेर हांवें वाचलें. पोर तुका जार जाल्लें खंय ताका खंय बेलतांगाडी थंय लक्ष्मी पोर तुका जार जाल्लें. काल काजूच्या रुखारूम काळटा खंय. काजू न्ही, आतां काजू जावचो वेळ तो काळटा खंय. पोर तुका जार जाल्लो. कोणी चिंतलां गे पळयतात न्ही गे. हांगासो कुंदापूरसो बापूय आनी पूत गोंयांत गेल्ले खंय. गोंया पळोवंक भोवंक दोगी गेल्यात उदकांत. आनी तांकां बचाव करून आनी एकलो उडलो खंय कारवारसो, तोय गेला खंय. चिंतलां गी. देखून केदाळा कोण कशें म्हणलें आमकां कळीत ना. आमी नेना पूण तें गरजेचें न्ही. भियेनाकात. राष्ट्रांचे राज्यांचे झुजाक देंवतली. हांगा थंय भिरांकूळ भूंयकांपण्यो जातल्यो. दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली. आकाशार भिरांकूळ दृश्य आनी विचित्र कुणां दिश्टी पडटल्यो. पूण हे सर घडचे पयलें तुमकां दग दितले, धरतले, झडती करतले, सिनेगोच्या अधिकारी मुखार व्हरतले, बंदिखान्यांनी घालतले. म्हजे फाटला उदार देखून तुमकां राय आनी अधिपती उजेर ओडून व्हरतले. पूण तुमी सुवार्थेक साक्ष दिवंक तयार रावा. हे सगळें घडल्यार तुवें आनी हांवें आमी कोणाक साक्ष दिवंक? सुवार्थेक, देवाच्या उतराक साक्ष दिवंक तयार आसा जाय. कितें जाप दिवची तुमी चिंता करिनाका म्हणटात जेजूचें हें उतार. अवस्वर 21 आनी वळ 15. हांवूच तुमकां असली वाचासक्त म्हळ्यार उलोवची सकत दितलो की जाणवाय दितलो की सरू तुमचे विरोधी तुमकां आडोवंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे ना. देखून पळया न्ही कांय भियेनाकात. कितें उलोवचें, कशें उलोवचें, ताका तुमी साक्ष दिता तर तो तुमच्या तोंडांत उतरां घालतलो. कोणाक कितें जाप दिवचें म्हणलें. देखून होमवर्क करूंक वचनाकात. भाशणां बरोवन धरूंक वचनाकात. कितें सांगचें, कितें म्हणचें म्हणलें चिंतूंक वचनाकात. पूण एक मात घट्ट रावा. देवाचें उतर सांगता, आवय बापाय भुरग्यांक, भाव भयणी, सैरीं दैरीं तुमकां पराधीन करतली. जेजूक पराधीन केल्लो कोणें? जेजूक पराधीन केल्लो कोणें? जुदास कोण? ताच्याच खाशा शिसां पैकी, ताणेंच विंचून काडलेल्या 12 जाणां पैकी ताच्याच शिसान ताका पराधीन केला खंय. आमची म्हणल्यार आमकां पराधीन करनात गे. आयच्या दुसऱ्या वचपान पावल म्हणटात
आमची म्हणली काम करीनासतना कोपऱ्यो करणं, एकामेकाचे मान काढणं, एकामेकाची मर्याद काढणं, एकामेका विषयात ताका सांगून कितें करतात म्हणायच्या दुसऱ्या वाचपांत सां पावल सांगता. जेजून वांजेला सांगले आणि सां पावलाच्या दुसऱ्या वाचपान सांगता. ऐका, तुम्ही आमची देख घेऊन चलाचे म्हूण देखून तो म्हणटा तेसलोनिकेरां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 3 आणि ओळ 7 तुम्ही आमची देख घेऊन चलाचे म्हण तुमी जाणात. आणि तुमचे सवय असताना आम्ही काम करीनासता भवनांतल्या देखून भाव भयणी जायत्यांक काम नातलो आचारी भुरग्यांचे कुल येता आसतालो खंय. आयकोन तुम्ही गाद आयकोंक नांगे काम नातलो आचारी भुरग्यांचे कुल येता आसतालो खंय. तशें सां पावल म्हणटा जायती जाणां तुम्ही काम नातल्ले कितें करतात म्हणलें तो दाखयता. ऐका, आणि कोणायचेरी आम्ही फुकटाक जेवलेले वा केल्ले देखून आम्ही वगेत बसून खाऊन कोणी दिल्ले खाऊन बसून जिरोवन न्हिदोंक ना. आम्ही फुकटाक कोणाच्या काणी येवना म्हणटा तो. आणि तुमच्या मध्ये कोणाकच आम्ही एक वजें जायनाय म्हण कस आनी पुरासा लेखी नासतना दीस रात गाम पेळण काम करणं वावर करणं आम्ही आमचे स्पॉट भरला म्हणटा सां पावल. कोणाच्या फुकाट्याच्या खाऊना. आणि तुमच्या करना आमचो खर्च चलोवंक आमकां हक्क नातले. आम्ही करच्या कामाक तुमच्या करना आमचो खर्च चलोवंक आमकां हक्क ना म्हणून हक्क आसा. आम्ही करच्या कामाक तुम्ही आमची मजुरी दिजे म्हणून विचारूंक आमकां हक्क आसा. जाल्यार बगार तुम्ही आमचो पाटलाव करी सर. पण तुम्ही आमच्या बरी कळा नासतना काम करचे वावर करचे म्हणून आमचो पाटलाव करीचे म्हणून एक देख तुमकां देख दिवच्या खातीर आम्ही तशें करूंक ना. तुमचे तावन कांय विचारूंक ना. आणि तुमचे मध्ये असतानाच आम्ही तुमकां अशें फरमायलेले आसा, कोण एकलो काम करूं आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवन सोडा. ऐकालें गे, तुमच्या पैकी कोणी काम करिना, एक कुस्कुटाचें काम करणे, एक काडी काणी शिली तिशीन दवरिना तर ताका उपाशी पडोवंक सोडा. जेवंक दिनाकात म्हणटा देवाचे उतार. आज गो थंयसर दीस रात गळटा हांगा बायल मादामे बरी बरी करून बसून बरें खावन जेवन राणी बरी जी येता. या बायल ते परगांवान गळटा आणि हांगा घोव व्हडल्या राया बसून बरें करून खावन सर बेन दीस काडटा. हांव बापा थंय घडटात हांगा भुरगीं फॅशनां करून गी, बरें खावन पियोवन गी, इश्टागतीन गी, माजा मारून गी, हेने तेने वचून गी, ड्रग्स करून घेवन गी आणि कोणा चेड्या चेडवां सांगात भोवन गी आज दीस सरतात. देवाचे उतार म्हणटा कोणी जर तर काम करिना ताका उपाशी सोडा. तुमच्या घरा कोणी काम करिना जाल्यार ही बरें करून चिंतून खंय आसा बरयला कोणें सांगला सो मावडास दवरा आज वचून ते सांगा आणि आज तो ताका उपाशी घाला. असतात बशे तुमीच उपाशी पडायचे असता. मागणे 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 म्हण काले मागण्याक मात येता आसून घरा वचून कांय काम करिनात बशे तुमकांच उपाशी रावची गत आयल्या. देखून ते असतात. मुखार ऐका, हांवें अशें सांगूंक कारण आसा, तुमचे मध्ये थोडे जण काम करिनासतना भोवून खावन जी येतात. एक देखून सांगले MBA करून जी येतात. MBA मार्गार भोवन आसात. MBA सांपावल तूं म्हणटा भोवून खावन आसात. आणि हेरांचे गजालीन घुसतात आणि काम नातलाचार एक भुरग्यांचे कुल्यात आसता म्हळ्यार हेरांच्यो गजाली कोण आयलो कोण गेलो कोण कोणा कडेन उलयता कितें उलयता पुसपुसता हेरांच्यो गजाली. आणि देखून माणकुले काम करून ताणी आपली पोट जोडी. माणकुले ल्हान तरी काम कर. माणकुले म्हळ्यार ल्हान तरी धाकट्यांकी ल्हाना भुरग्यांकी इल्लें तरी काम दिया. सगळ्यांनी कितें तरी काम करूंक आसा. कशें ह्या दैवीक मिसावांत पळयतात तुमी हर एकले तांचे काम करनासात. देखून तिथे खंयच्याय दिसा हें जावना तें जावना म्हणनी सगळे वेळार जाता, सगळे वेळार सोंपता, सगळे वेळार सगळ्यांकी बऱ्याक पडचे बरी ते सोलोन आसा. पळया न्ही कित्याक सगळीं तांकां दिल्ल्या जबाबदाऱ्या प्रमाणे हांगासर काम करतात. फाटल्या 20 वर्सां हांव पळयता म्हज्या सांगता आसलें हर एकलें तांकां दिल्लें तें काम वेळार करतात, फाटीं घालिना. देखून आज पळया न्ही हे आमचें मिसांव कशें चलोवन आसा. खंय तुमकां हे दीस जागो नातले म्हण खंय उपयोग उदक नातलें आनी कितें नातलें म्हणल्यार बगलाय सगळें वेळार.
त्याच भाशेन तुमच्या कुटुंबांनी तशेंच जायचे हर एकल्याने तांचें काम करणं खंयच्याय घडये कोणाय की हें उरलें तें उरलें म्हणून तसलें चिंताप येवंक नजो. त्याच भाशेन आमच्या आत्मीक जिणेंती फाल्यां मिसाक ना मिस फाल्यां न्ही. आज ह्या घडी हांव कुरप्यांत आसा, आज ह्या घडी हांव देवाच्या आयकोटांत आसा, आज ह्या घडी हांव देवाच्या मोगांत आसा, आज ह्या घडी हांव जेजू बराबर जेजू सवें जेजूच्या उजवाडांत आसा म्हणलें चड गरजेचें. फाल्यांचें म्हाका पडोवन वचोना. हो वेळ ही घडी हांव जेजू सवें आसा गी, जेजू म्हजे सवें आसा गी म्हणलें चिंताप आमचें तें आसा भाव भयणीनो. आनी कोण सोम्या सवें आसा खंयची ती घडी कसली ती घडी कोणी तो तुका येवन दोग दोनी कश्ट दी या तुका वडिला मुखार या अधिकाऱ्या मुखार व्हरून पावोवन दी भियोवची गरज ना. कोण आसा तुजे सवें तुका विंचलेलो तुका आपयलेलो आनी तुजो मोग करतलो तुजे सवें आसा तो जेजू. देखून तुवें जेजू सवें आसचें चड गरजेचें. हेंच आमी उडासा दवरया. देखून संवसाराच्या काना जेवणांत संवसाराच्या बुलोवण्याक आमी चड आनी चड कान दिवचे नाका. जेजूच्या उतरांक आमी चड आनी चड चित दिवन कान दिवन ताजे सवें जिवंक आमी खुशी व्हरया. आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकने महिमेन आमच्या नक्या वेसवेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेऊ. भोव मोगाळा बापा सदांच तुज्या मोगांत आनी एकवटांत आसूं आनी तुज्या उतरां प्रमाणे सदांच तुजे सवें जियोंक आनी तुका मेळोवंक आमी तयार आसा तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसो, तुमच्या सवें आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराते उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वयशे आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां म्हज्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्मरान सोंसलें. मरणाचे जैत वरून पुणा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका सोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भोगतां सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता.
बापा कोरस्तम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दे आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्तूची कूड आणि रगत आपल्याच कुशन कश्मरान ससंख्याच्या ताणे उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे ओ तुम्ही समेस घेयात आणि कायात ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि आणले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचे रगत पातकाचे बक्षणे मेळचे तुमचे पसोत समेस मनशां पसोत ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगटुया Jesu जीवन जाला Jesu नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणासनी पुन्हा जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता ओ जीवित सोंड ही सर्वांची काल्स तुका आम्ही समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेला मास मेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्राके प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र उगडास कर फ्रांस आमच्या बगेन बापाक तुवें विसरून काडलेले आसा तुझ्या सेवकांक तुझे उदार प्रगट करतल्यांक तुका साक्षावन जियेतल्यांक तशेंच भावार्थां बरोवच्या पातयेन तुका सुमी सोडवणदार म्हूण स्वीकार केल्या सत तुझ्या भावार्थ्यांक तुझ्या प्रिती मोगान तूं वाडय तशेंच पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो कोणें दवरला त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तशेंच तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ फळोवन फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मेरे देवाची म्हज्या संगती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडून जेजू ख्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातखां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवंक नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवा सरस्परासर वायटांतले विज्ञानांतली तूं आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्त काय दोसकान संपूर्ण काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदार जेजू ख्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली तूं आमकां वाठाय कित्या रसवडकी पद्मिनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्यान जेजू ख्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदामुळे तुमकां शांती दवरता आमची शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या भावार्थाचेर हांगा जमू जाल्यार तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमतिका आनी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजे रसभरसलयताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सोवे आसूं एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी शमी जेजू ख्रिस्त तुजी कुडान रगत आमी सेवंक पेता ती आमच्या जट्ट्यांनी केसाडीन जावं पूण तुज्या काकूतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखात तें जावं पळया जेजू देवाचे ती शिळे संसाराचे आनी तशेंच आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ते ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी समिया ती आमचे भितर आमचें म्हाका फावना पूण तुज्या का सुत्रां म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन तुझ्या मोगाळ देवा नाभिषेक तुझे बघा म्हाका मोजा करया जीवा मोजा करया जीवा प्रार्थुया सगळींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू सवे आमचो एकवट तूं वाडय आनी सडय ताज्या मांस आनी रगत सेवलेल्या आमकां ताज्या मिसावांत सदांच तूं भागीदार कर हे मागणी आमी करता तुझ्या पुता जेजूचे नव्हे
सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो तुमच्या सव्वे आसो सरपद वेदा देव बापूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंबात असलेल्या सर्वांचेर आपला आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.